Gayam Gyoya 828, page number 14, 828. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट आमी देवाक दिन बसून भेटयता मात जेकब फेर्नांडीस आयज आपलो पयलो जल्माचो दीस मनयता देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन आमी ताचे पासत मागुया दुसरें तेसा आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या एस्तेला रॉड्रिगीस तिच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवांतिका सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटींत आमी मागुया आमच्या मागण्यांत आयज दुरिया समीरा गोम्स आनी शितल पेरेरा आपलो जल्माचो दीस मनयतात देवांतांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया ह्या सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार उगीच रावून दवरुया किरीत भाशेन मागुया आमचे सगळे पंचायतीचे जे उमेदवार आसात तांचे पासत आनी वोट करतले ते सगळे आमच्या लोकां पासत मागुया बरे भाशेन तांणी तयारी करून बऱ्या मनशांक विचून काडूंक आनी आमच्या गांवचो कारभार बऱ्या मनशांच्या हातांत दिवंक आमी मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित आत्म्याची नावी आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित आत्म्याचो एक फोट तुमचे सवे आसूं बाबा भयणीनो सरकाराचे ते सरकाराक दिवचे आनी देवाचे ते देवाक दिवचे अशें जेजू आज पेद्रूक फोर्मायता आमी दर दिसाक आमी समाजीक जिवीत जियेतना उदीक आनी उदीक आमचे कायदे पाळूं आनी समाजान बरे तरेन जबाबदारीन हे कायदे पाळूंक आमकां ह्या मिसान खतखत्यान कृपा आनी बळ मागून घेवया आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सरपदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत बागून सदांच्याक वरमरी सगळ्या दुदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उशे खातीर आमच्या सर्वेस प्राध देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना सर पुदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमिया काकूत कोर प्रार्थुया आज पवी सभा बागयन दुमींग ह्या यादनिकाचें समरण उगडास करता
ताचे विनोने नाम काय सगळ्यांक कृपाने बोर्ड मागून घेऊया. सुर्गींच्या बापा भाग्यून दुमिंगान आपले शिकवणीन आणि उर्बेन तुझे पवित्र सुबेक भोव मोलादीक आदार दिलो आणि तिचे सेवा खातीर आपली मोठवाशी संस्था घडून हाडली. तुझ्या स्वतःच्या या श्रेष्ठ परगटणाऱ्याचे विनवणेन आमच्या काळजांनी बाबार्थाचे स्वतःचो मोग वाडूय आणि त्या स्वतःचोच वाळ्यारांक पावूंक आमकां उर्बेवंत कोर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उर्बी तो खरो देव तुझ्या अनुपवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेतन राजू चलयता ससनाच्या ससनांक. इजिकेल परोद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जोगी राजाक निर्वाची करून वेल्यार 5 वर्सां जाल्ली. म्हयन्याची 5 तारखेर कादीरकाराच्या देशान केबळ नदीच्या देगेर सर्वेस्पराचे उतर मुजीच्या पुता इजिकेल यज्ञिकाच्या कानार सादले आनी तो सर्वेस्पराचो आत मुजे देंवून बसलो. उतरेक तान वादळ मोड सुटलोले. एक व्हड कूप आकट्यान पेटलोले. ताची भोंवती उजो भायस सरलोलो आनी त्या उज्या मोदें पितोळी पोरी जळटो कोळसो जगजगतालो. हें सगळें हांवें पळयलें आनी ताचे मोदें 4 जिव्यो रचना दिसताल्यो. ताचो आकार मनशाच्या रुपा भाशेन. त्यो चलतना ताच्या पाकोड्यांचो आवाज हांवें आयकलो आनी हो आवाज घसघशांनी वांबतल्या उदका सारको सरेस्पराच्या ताळ्या सारको वादळाचो आवाज कसो लस्करांचो गोडबोड कसो. त्यो थांबल्यो तेन्ना तांणी आपले पाकोटे कोवळ्ळे आनी एक बोबाट जाली. ताच्या माथ्या वयर आशिल्ल्या अंतरळार निळ्या माणका पोरी कितें आसलें आनी ताचो आकार एका शिवसना पोरी आनी उंच ह्या शिवसना वयर मनशाची कशी एक आकृती आसली आनी ताचें बँड कशें दिसतालें. थंय तान वयर उज्यान ताका वेडो घाल्लो तें हांवें देखलें आनी तें ताचें बँड कशें दिसतालें ताचे सकयल्यान उजो कसो हांवें देखलो आनी सर भोंवती उजवाड. पावसाळ्यान कुपार दोंडबूल पडटा तसो हो सर भोंवतणीचो उजवाड दिसतालो. सरेस्पराच्या वैभवा सारको तो दिसतालो. हें हांवें पळयलें तेन्ना हांव साश्टांगी पडलो. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान म्हणुया. सोर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गांत धांवन सरेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताजी वाकाणी करात. ताका वाकाणात सगळे तुमी ताज्या दूतानू सगळे तुमी ताज्या दोळबारांनू ताजी वाकाणी करात. जबाब सोर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. पितुमेले राजा आनी सगळे पोरजा कोवर आनी संवसारांतले सगळे मुनसिबदार जाणटी आनी नेणटी तरणाटी आनी म्हातारी चेडे आनी चेडवां तुजी सुपोली भुरगीं आनी दुदाची बाळां. जबाब सोर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. तीं सगळीं सरेस्पराचें नांव वाकाणू कित्याक ताचें एकल्याचें नांव वयर वत्ते. सोर्ग आनी संवसारा परस व्हड ताजी मोहिमा. जबाब सोर्ग आनी संवसार आपली पोरजेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताजी स्तुती कोत्तात सगळे ताजे भक्त. इज्रायलाची भुरगीं ताजे विंगीन घेतलोली पोरजा. जबाब सोर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उदगार सरेस्पराक जोय जोय. शुभोत्तमाना वरवीं सुम्या जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन
वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यान सर्वेस पराग जोय. सर्वेस्पो तुमचे ही सव्यासू. मातेबा पोरमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिसांक घेवन जेसू गालिलियांत आसतना ताणें तांकां म्हळें, मनशाचो पूत लोकांच्या हातांत पडटलो, ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव ताका पुनर्जिवंत करतलो. आनी तांकां मोठी खोंत जाली आनी ते काफारनावांत पावतूच देव मंदिराचो दोंड घेतल्यांनी पेद्र सोशी येवन विचारलें, तुमचो गुरू देव मंदिराचो दोंड फारीक करिना. पेद्रून जबाब दिलो, करता. आनी अशें म्हणून घरांत भितर गेलो. पूण जेसून ताचे आदी उलोवन म्हळें, सिमांव तुका कितें दिसता, संवसारांतले राजा कोणा कडचो दोंड वो सरकार पट्टी घेतात आपल्या घरच्या वो पोरक्यां कडचो? ताणें जबाब दिलो, पोरक्यां कडचो. अशें ताणें म्हणल्या उपरांत जेसून ताका सांगलें, म्हणटच गोची सुटलीशीं जाली. पूण तांकां वायट देख दिना जावं दर्यांत वचून गोरी घाल आनी पयली पावता ती मासळी दवर, तिचें तोंड उगड आनी तातूंत तुका रुपयाचे दोन नाणे मेळटले, ते घे आनी म्हजे आनी तुजी पोट्टी तांकां दी. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, संवसाराच्यो चाली आनी सुर्गीच्यो वाटो वेगवेगळ्यो. संवसारांत आमी जायत्यो चाली करतां आनी समाजांत जिवंक आमकां ह्यो चाली सांबाळूंक गरजेच्यो. जेसूकूय अशेंच कितें आपल्या जिवितांत करचें पडलें, कित्याक संवसारांतल्यो चाल्यो हाचेर आड ताणें वेचे परस उदीक आनी उदीक सुर्गीचे वाटेन लोकांक ओडून व्हरचें आनी सुर्गीची वाट तांकां दाखोवंक ताचो हेतू आसलो. म्हणटच आपल्या जिवितांत दुसऱ्यांक वायट देख दिना जावं, आपूण एक वायट उदाहरण दुसऱ्यांक जायना जावं, जेजू सदांच वावुरतालो. हाचे खातीर ताणें पयले सुवातेर आपणा लागीं कितें घडटा तें सगलें बेस बरें केलें. आनी आज एक उदाहरण आमकां शुभ वर्तमानांत मेळटा, जेन्ना पोट्टी फारीक करची ताका सत्या मेळ्ळी. जेन्ना ही पोट्टी ताणें फारीक करची पडली तेन्ना पेद्रूक पयले सुवातेर प्रश्न केलो, तुजो गुरू दोन पोट्टी फारीक करिना वो तुजो गुरू देव मंदिराचो दोंड फारीक करना, हें कितें? आनी जेसून ताका वायट उदाहरण दिना जावंक, वच तुजी मासळी पयली दोरयान मेळटा ती दोन तोंड उगड आनी तातूंतले दोन रुपया नाणें मेळटात ते तुजी आनी म्हजी पोट्टी फारीक कर. कित्याक दुसऱ्यांक वायट देख आमी जायना जावं उदीक गरजेचें. समाजांत आमी जें कार्य करता तें उदीक म्हत्वाचें, कित्याक दुसऱ्यांचे सेवे खातीर आमी कार्य करता जायते फावटी, दुसऱ्यांचे उदारगती खातीर कार्य करता, दुसऱ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर आमी कार्य करता. आनी हें सेवे चाकरेचें कार्य करता आसतना आमी दुसऱ्यांक एक स्कँडल जायना जावं, आमी दुसऱ्यांक वायट देख दिना जावं, जी सुवाज आमकां उदाहरण दिता. आपल्या जिवितांत जें कितें फारीक करचें आसलें जावं तें देव मंदिराचें वो सरकाराचें, जेसू बेस बरें जाणो आसलो. हाका लागून समाजांत तो जियेतालो म्हणटच समाजाच्यो वस्तू करूंक सदांच तो फाटीं रावलो ना, पूण सदांच ताणें आपल्या जिवितांत उदाहरण दिलें. बाबा भयणो, आपूण मोरचे न्हू आदी मनशाचो पुताचे लोकांच्या हातांत पडचे न्हू आदी ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा ताका पुनर्जिवंत करतले. हें उदाहरण जेसू आज पयले पावटी आपल्या शिसांक दिता गालिलियांत गेल्या उपरांत, कित्याक तो जाणा आसता आपल्याचेर कितें येवचें आसा तें. आपूण मरतलो, आपल्यान कश्ट मरून सुसूंक जाय, खुर्सार मेल्या उपरांत तोच बाप आपल्याक पुनर्जिवंत करतलो, हें बापाची येवजण तो जाणा आसलो. नाका लागून तो शिसांक
सौकास सौकास तयार करतालो आपले जीवितान जे कार्य बापान दिल्ले ते सदांच करूंक तो तयार आसलो म्हणटकूच सुर्गीचे वाटो आपले शिसांक दाखोवंक सुर्गीच्या वाटेर आपले शीस चलचे आनी जी तत्वां आपूण दिता ती ताणें आपल्या जिवितान शिसांनी पाडची म्हणून जेजूचो हुस्को आसलो ह्या हुस्क्यान भरून तो समाजीक कार्य तांकां किरीत भाशेन भायरना जावं तेय बरोबर सांगाताक व्हरूंक तो तांकां देख दितालो आमच्या जिवितान जेन्ना आमी समाजीक कार्य करतां समाजीक वावर करतां तेन्ना जायते फावटी गुरीक उत्मीक वाट आमी चुकतां देव आमकां जायते फावटी आमच्या उत्मीक जिवितान उदीक आनी उदीक सुदारप जावं उत्मीक जिवितान वाड जावं हें समाजीक कार्य करूंक आमकां आपयता आनी हेंच जेसू आज आमकां सांगता तुमी जेन्ना उदाहरण दुसऱ्यांक जाता तेन्ना तुमच्या जिवितान जे उत्मीक वाड आसा ताचेर तुमी भर घालचो उदीक आनी उदीक तुमी पोरो घालचो न्हय आपल्या जिवितान उदीक आनी उदीक देवाक मानता तसलें जिवीत तुमी जिवन दुसऱ्यांक एक तुमच्या जिविता वरवीं देख जावची हें आमी करूंक जायते फावटी आमी शकना जायते फावटी आमचें जिवीत वेगळेच तरेन बाबा भयणीनो दिशा आमची वेता आज जेजू पुर्तून आमकां उगडास करता समाजीक कार्य आनी आमचे उत्मीक वाड दोनी बरोबर वचूंक गरज तेन्नाच की देवाक मानता तसली पाटलावदारां आमी जातली देवाची भुरगीं आमी हे संवसारांत जियेतना समाज तर आमी सुदारतली जाल्यार आमची उत्मीक वाड आमी करुया उदीक आनी उदीक देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जियोया आनी तेन्नाच की समाजांतूय आसलेले वायट सगळे आमी उकडून काडूंक उमटून काडून उदीक आनी उदीक बरे राज देवाचे विस्तारूंक आमी पावूंक आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ मागून घेवया गायन घेऊया C6 पेज नंबर 30 C6 म्हज्या भाव भयणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हूण मागात सर पदवेदार देवा आमच्या बापा भाग्यून दुमिंगाचे विनोतीन आमची देणी आनी मागणी दयाळपणी मानून घे आनी क्रिस्ती बाबाट राखतात आनी परगोटात तांकां ह्या बलिदानाच्या बोडान उबिवून अंदिरादी कर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वीस पोत तुमचे सव्यासू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया
सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सुर पदवीधरानी शासनाचे देवा सुर काड्यांसो तां जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसोन दोर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सुफोड करताय तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां गवाय करताय तुजे सरभोणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देदूतान भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलेच कुशीन खूस मरोन सुसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी करारांची हें रगत पातकांचे बोक्सणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कुरात बाबार्थाचो गुट पोरगो तुया बापा जिच्या मरणाचो आनी पुनव जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सर्वणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू चिकुड्यान रोगो आसतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागयन बापा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनव जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर किरीत भाशेन आसतल्या ही आमची भयण सोंपल्या 2 वर्सां जाली तिची काकलूत कर म्हूण आमी मागता तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोरीत मुखार मोड पुडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय सल्लेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माये सांगातीचो पोती भाग्यवन सुसे भाग्यवन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या चेसू वरवीं त्या चेसू सांगाता त्या चेसूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक समाजीक कार्य आनी आमच्या उत्मीक जिवितांत वाड जावंक जेसून आमकां खिरीत भाशेन बापाक आमचो बाप म्हणून हें प्रार्थना शिकयलां खतखत्यान जेसून शिकयलेलें मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तुजी संवसार आसा आमचो दिसपटो गिरास सामकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बोशिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आदार न्ही पडू दिनाका पूण वायट
सर्वेस प्रास सुर वाईटंतले आमका निवाद ये करूने जीवितान सवस के आमका दी सुर्गीचा सुका आकाने आमचा सुरुंडरा जीजु क्रिस्ता चेने आमी बरोशन अत्रेकता उंदर आमका तुझे उदार काकलोती सर्व पात कांतली सुटोई आने सर्व आकांतली वाटाई सुम्य जेजु क्रिस्ता तुवें तुझ्या दुर्मतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचे दिसका जी कशी परमेतिका शांती दे आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ तुजी येतान रासू चलयताय सासनाच्या ससनांक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासू माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे ही देवाची शरीर संसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी आत्मीक कुमियाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवीत संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका विंगयता आनी आकच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका देव नाका Oh.
उबी रहूया प्रार्थुया बो मोगाड़ बापा बाग्योन दुमिंगाचे पोरसोरी चिरे पासोत तुका दिनवासून या सुर्गींच्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला. या जेवणा वरवीं पवीत सोबेन तुझी भक्ती वाडय, तुझ्या दिप्तिवंत प्रसंगदाराचे शिकवण घेऊन तिची क्रिस्ती जिवीत सुदारत वचू आनी ताचे देखीन आनी मागण्यांनी जेजूचे आवयचो खरो मोग करून जेजूच्या मोगांत आमी सदां जिवंक पावूं हे आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आज एस्टेला रॉड्रिगीस हे आमचे भयणीचे म्हयन्याचे मेसये दुसरे वर्साचे न्हू चूक जाली. सुरवातेक सांगता सुरवेस्पो तुमचे सव्यासू आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. B12, page number 258. B12.